सर्वेस्पर आमच्या देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय हर एका जिव्यांक तुवें रचलाय जिवाचो स्वास तूं भरलाय आनी अस्तित्वांत हाडलाय तुज्याच इच्छे वरवीं आनी खुशे वरवीं त्यो जाल्यात हो सगळो संवसारांनी सर्व रचना तुज्या खुशयेन अस्तित्वांत आयलात त्या पासून आमी तुका अर्गांनी होगलाप दिता देवांचो देव तूं रायांचो राय तूं धनयांचो धनी तूं सर पोद्वेदार देव तूं पुर्विल्ल्या काळांत हांव अजाप अद्भुतां विस्मीत आनी अचर्यान तूं करनायलाय सरेस्परा त्या पासून आमी तुका अर्गांनी होगलाप दिता सगळें रायपण देवपण धनीपण आनी सर पोद्वेदारपण तुजें एकल्याचें जावन आसा सरेस्परा त्या पासून आमी तुका अर्गांनी होगलाप दिता आदी आसल्लोय आतां आसा आनी सदांकाल ससनाच्या ससनाक तुजी राजवडकी थीर आसा वै सरेस्परा बापा तुजी व्हड पदवी तुवें हाती घेतलाय जाणवाय तुवें हाती घेतलाय अधिकार तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय सरगार पृथ्वेर भुमींत ह्या दर्याच्या भितर लेगून तुजी राजवडकी सरेस्परा तुज्या वर्त्या रायपणा बसत देवपणा बसत आनी धनीपणा बसत आमी तुका अर्गांनी होगलाप दिता तशेंच भोव मुगाळा बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय त्या पासून तुका अर्गां दिता आनी ह्या दिसा बरी भलायकी तुवें आमकां दिलाय त्या पासून आमी तुका अर्गां दिता मात्र न्हय खालतेपणान तुज्या पांयां तळा येवन सगळो दीस तुका आयकून जिवीत जोडूंक तुवें आमकां हो बरो वेळ अवकाश संदर्भ तुवें करून दिलाय त्या पासून ती तुका अर्गांनी होगलाप दिता तशेंच सोम्या तुका आयकोवच्या वेळार आमकां समी तुज्या हातांत घालता तुज्या पवित्रत्म्याच्या फळांनी देण्यांनी गुणांनी तूं आमकां भर आमचे तें आसलेली आळसाय पुरासाण न्हीद झेम काळोखाची सकत ह्या संवसारी चिंतना ह्या वेळार सगळें तूं आमकां त्या सर वायटांत पयस दवर आनी तुज्या उतरां मुखांतर तुज्या उतरांत असलें जिवीत आपणाक तूं आमकां फावो कर कित्याक तुवें सांगलाय जेजू हांवच सत वाट आनी जिवीत म्हज्या मुखांतर गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरचेन पावचो ना म्हणून तुका आयकल्ल्या वरवीं मात्र सत कळीत जाता तुका आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमी देवाच्या राज्यांत पावोवंक शकता तुका आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमकां जिवीत आसा म्हणून तुवें सांगलाय सोम्या आनी आनीक चड आनी चड तुका आयकूंक आनी तुका सदांच विश्वास रावंक तूं आमकां फावो कर आनी तुज्या उतरा वरवीं तूं आमकां धैर्यादीक कर आनी तुवें बसयलें तें जिवीत आनी ते सडवणीची वाट जाणा जावंक तूं आमकां करपा दी आनी ह्या पासून सगळ्या तुज्या देवदूतांचो आदार तूं आमकां दी मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तशेंच तुज्या पवित्रत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका आनी ह्या भावणी भुरग्यांक तूं भर हे मागणें आमी करता तेच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन तवळ कुपान जावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयका सर्गींत हांवन हो ताळो सर्गींत हांवन उलयल्ल्या बापान आपल्या पुताक जेजूक आयकोंक उलयल्लो हो ताळो आयकून ह्या ताळ्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या जेजूक आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भावा भयण्यानो सकाळीं जावन आमी कोणाक आयकोन आसा कोणाक आयकोन आसा जेजूक प्रेज द लॉर्ड सकाळींच फादर जेरीन सांगलें आमकां आज बेंगलोर जावन आयलां कोणाक आयकोंक भाव सुनील आनी ताजे सांगाता आमचो भाव रिक्सान रेतेरे खातीर आनी काल होन्नावर जावन भयण टिना आनी तेजे भयण बेस्टिना होन्नावर जावन आनी कितल्या पयस जावन आमी येता मोगाच्या भाव भयणीनो कोणाक आयकोंक जेजूक आयकोंक कित्याक म्हळ्यार सर्गींत हांवन आज बापाचो ताळो बाप उलयल्लो हेंच आनी आमी आयकल्लें हेंच कोणाक आयकोंक जाय जेजूक ताका एकल्याक आयकल्यार मात्र तुका आनी म्हाका सोडवण ताका एकल्याक आयकल्यार मात्र तुका आनी म्हाका जिवीत ताका एकल्याक आयकल्यार मात्र तुका आनी म्हाका देवाचें राज म्हणून आज संपूर्ण सत तुका आनी म्हाका उगडापें जाता मोगाच्या भावभयणीनो ताका आयकताना मात्र पूण मोगाच्या भावभयणीनो फादर जेरीन सकाळीं तांच्या शिकवणेंत आमकां सांगलें एकलो जेजूक आयकोंक सोडिना एकलो जेजूचो विरोधी आसा दुस्मान आसा कोण तो सैतान ताका म्हणटात देंवचार तो जेजूक आयकोंक सोडिना जेजूक आयकल्यार ताका सोंसाना ताका बोगाना आज तूं आनी हांव आमी भागी जायतो लोक ह्या संवसारांत आनीक जेजूचो ताळो आयकनासतना काळोखांत आसा वायटांत आसा पथकांत आसा मोगाच्या भाव भयण्यान सुरविल्ल्या काळार पयल्या काळार अशेंच आसलें दंदुताची कृत्यां अवस्वर 4 वोळ 18 आनी 19 आयका आयचे वाचपा आमी आयकल्यात जेजूचें रुपांतर जाल्लें दर्शन पळयल्ल्या पेद्रूक आनी जुवांकी त्या वेळार हेंच उतर सांगिल्लें
आईचे रुपांतर जेजूचे रुपांतर जाल्लें दर्शन पळयल्या पेद्रूक आनी जुवांव की इंच उतरां सांगिल्लीं. Act chapter 4 verse 18 आणि 19 वाच. देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले. देखून परत्यान पेद्रूक आनी जुवांव परत्यान ते भितर आपयतात आनी कितें म्हणटात. आनी खंयच्याय संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये. जेजूच्या नांवान मात्र उलोवंक, जेजूच्या नांवान मात्र सांगोंक नजो. आनी काल ब्रदर विक्रमानी बरी शिकोवन दिला. दुसरें कितेंय उलया, दुसरें कितेंय सांगा, कांय ओडना, कांय ओडना. कितेंय उलया, कितेंय सांगा, पूण एक मात्र करिनाकात. जेजूच्या नांवान मात्र उलयनाकात. जेजूक मात्र साक्ष दिनाकात. जेजूक मात्र मुखार दवरनाकात. मोगाच्या बाबडीनो, हे आतांचो काळ न्हय. हे पयल्या काळार जावन पुर्विल्या काळार जावन आमच्या म्हालगड्या पुर्वजां जावन हें आयलां. कोणेय सडवणेची वाट जाणा जावंक नजो, जिविताची वाट धरूंक नजो, देवाचें राज झापणावंक नजो, खंयच्याय मनशाच्या संवसारांत रुपांतर जावंक नजो म्हणून सैतान पुर्विल्या काळार जावन खेळ खेळोन आसा. पूण आज फादर जेरीन सांगलें आमकां, देवाच्या उतरां मुखार सांगलां, ताका आयकल्ल्या शिवाय तुज्यान म्हजें रुपांतर जायना. ताका परगट केल्ल्या शिवाय हेरांचें रुपांतर जायना. तो एकलोच मोगाच्या भावा भयण्यानो, तो एकलोच आनी कोणीय नात. पयलेंदान म्हालगड्यान थावन आसा, पूण पेद्रू आनी जुवांव भियेले गी. ताका परगट करूंक नजो, ताज्या नांवान उलोवंक नजो, साक्ष दिवंक नजो म्हण तांणी सांगल्या कडेन ते भियेले गी. सांगा न्ही, भियोंक नात. मुखार वाच. आनी शिकोवन दिनाये म्हणून, आनी शिकोवणी दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रून आनी जुवांव, आनी पूण पेद्रू आनी जुवांव पळया तांकां जाप दिवन म्हळें. ते कितले कडक ताकीद दिले पळय, तितली कडक जाप आमची आसली, आवाजांचोय आसलो. जाप दिवन तांणी म्हणलें, देवा मुखार खंयचे समा, देवाक आयकोनचे प्रास, तुमकां आयकोनचे समावे. पळय न्ही, कोणाक मुखार दवरलें तांणी? जेजूकच मुखार दवरला. जेजूक मुखार दवरून ते उलयतात. ताका आयकोनचे सामांगी या तुमकां आयकोनचे सामा. आमी कोणाक आयकोंक जाय? हें भोव गरजेचें मोगाच्या भाव भयणानो. जेजूक आयकोंक जाय म्हाका, जेजूक आयकोंक जाय. परत परत सदांच म्हाका जेजूक आयकोंक जाय. जेजूक आयकोंक जाय म्हाका, परत परत सदांच म्हाका. फादर जेरीन आतां हें कंदार घडलां जाल्यार पयलें ताणें अशेंच केलें वय मू. केलें गे करूंक ना. जेजूकच आयकलें, जेजूकच आयकोंक जाय, ताका मात्र भियोंक जाय म्हणून. आमी जाल्यार ते कन्नडांत एक बरी ಮೆಸೇಜ್ ವಾಚಲಿ. ಬಡದ ನಾವು ಬಾಗಿಲಿನ ಒಳಗೆ ಬರುವಾಗ ಪ್ರೇಮವು ಕಿಟಕಿಯಿಂದ ಹೊರಗೆ ಹೋಗುತ್ತದೆ म्हणून. दुबळीगाय तुज्या बागलांत भितर येताना तुजो मोग आसा पळय जाल्यार भायर वेता खंय. अशें जाता आसलें आमकां जाल्यार. इल्लेशे कश्ट दगदणी निंदा बगूंक मेळ्ळ्यार आमी सोंड धांवतांक दावाना. कितले विरोधी संसाराचे मुखेली तांच्या मुखार आसल्यार तांकां भेना भिरांत ना. मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुमकां आयकोनचें सामांगी, जेजूक आयकोनचें सामा. आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार इच्च भावार्थाची विंचवण आसा. कोण आमकां पळया जेजूक आयकोंक नजो, जेजूक परगट करूंक नजो म्हणटात पळया, हेंच उतार. तुका आयकोंक जाय गी, जेजूक आयकोंक जाय. तुका परगट करूंक जाय गी, कोणा परगट करूंक जाय? आमी भावार्थान घट्ट आसतना आमकां कांय जायना, नाजाल्यार पुरा सोडीचें पडटा. एक फावटी एग्जाम बरो नायलो चेडो घरा. बापायन विचारलें खंय, एग्जामान कितलीं सवालां आसलीं रे? 5 सवालां आसलीं म्हणलें खंय. कितलीं जाप बरयले, कितलीं सोडले विचारलें खंय. पुतान म्हणलें खंय, पयल्याची 3 कश्ट आसलीं तीं सोडलीं, मागीरची 2 आणकी कश्ट आसलीं तीं सोडलीं. पयल्याची 3 सोडलीं, मागीरची उरलीं कितलीं? म्हणल्यार पुरा याणे. आमी तशें पुरा सोडल्यान एक्की जाप बरोवंक ना. तशें तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत जावंक नजो मोगाच्या भावभयणीन. आमी थंय वचनाका, हांगा वचनाका म्हणल्यार कुडले आमी भियोन कामता. आज मोगाच्या भावभयणीन ताजे खातीर उलोवंक आनी ताजे खातीर उबे रावंक केन्नाय भियेनाकात कोणाय मुखार. कित्याक म्हळ्यार कितें संवसारी तुमी जेजूच्या नांवान उलयतात पळया, सर्गी तें खरें जातलें. कितें आमी जेजूच्या नांवान संवसारी उलयता बसयता तें सर्गी खंडीत खरें जातलें.
ताका साक्ष दिल्ले, ताच्या मुखार रावले, ताच्या नांवाचेर धैर्य घेतले, केन्नाय भिवून कांगाल जायनात. देखून रुपांतर जाल्यार पळया न्ही तांचे धैर्य पळया. कितें म्हणटात? तुमकां आयकोवचें बरें गी? देवा मुखार खंयचे समा, देवा मुखार खंयचे समा. देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. आतां तांच्या लागीं जाप आसा गी ह्या सवालाक? सांगा न्ही. देवाक मुखार दवरून तें उलयतना तांच्या लागीं जाप आसा गी? ना. आमी आमकां मुखार दवरला सगळ्या लागीं जाप आसा. जेजूक मुखार दवरा, देवाक मुखार दवरा, मागीर दुस्मना लागीं जाप ना मोगाच्या भाव भयणानो. तांच्या लागीं जाप नातली अधिकाऱ्यां लागीं. देवाक मुखार दवरतना, जेजूक मुखार दवरतना, ताका आयकोंक जाय म्हणटाना. आनी एकलो आसा पवित्र बायबलांत आनी एकल्याचो धाकलो आसा. ताणें खुद्द बरयलां, ताणें खुद्द सांगलां, जेजूक आयकोवच्या बदलाक हांवें जेजूची निंदा केल्ली, जेजूक अपमान केल्लो आनी जेजूक हांवें दगदणी दिल्ली म्हणून. कोणें बरयलां? कोणें? पावलून. तो पावल मागीर जाल्लो वय पयलो सावल. जेजूक आयकना नासलेल्या वेळार मनीस कितलो कठोर जाता, मनीस कितलो गर्वी हांकारी जाता, मनीस कितलो संवसारांत आसा म्हणून पावलूक पळयल्यार कळटा तुका आनी म्हाका. ताणें म्हणलें ताका आयकोवच्या बदलाक एका वेळार हांवें ताची निंदा केली, अपमान केलो, ताका दग दिलें म्हणटा. आयका तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वरी 1:13 वळ वाच. 1 Timothy 1:13 वाच. आदी हांवें ताची निंदा उलोवन, आदी हांवें ताची निंदा उलयली, ताका दोगदून अपमान केल्लो, ताका दग दिलें, ताका अपमान केलो. भावार्थ विणे आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूळ दाखयली. मोगाच्या बाबडीने सावल विशयान आमी बरें जाणा वय मू जाणा मू आमी. ताच्या शिकपाच्या जाणवयाच्या आनी पदवेच्या हंकारान तो आसलो. वच्च हंकार घेवन क्रिस्ताक आनी क्रिस्ताच्या मनशांक दग दिताना, ताका आयकातेल्यांक दग दिताना, तांचो विरोध करताना दामास्काच्या वाटेर वेताना कितें जालें? घोड्यार धांवताना दुडक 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 धांवताना कितें जालो? धरणीक शेवटालो, धरणीक आपटालो, ताच्या दोळ्यांची दिश्ट गेली. 3 दीस 3 राती ताका दोळ्यांक कांय दिसोंक ना. देखून पोटाक ताणें अनुदाक घेवना. आनी त्या वेळार ताका कोणाचो दाळो आयकालो? सोम्याचो दाळो. ते दाळा ताका आयकालो. धरणीक शेवटाताना, दोळ्यांची दिश्ट वेताना, बुकेन वळवळताना ताका सोम्याचो उगडास येता. मात्र न्हय, सोम्या आतां हांवें कितें करीचे? ताणें सांगलें सारकें ताका आयकाता. आतां वाच, परत वाच. आदी हांवें ताची निंदा उलोवन, आदी हांवें ताची निंदा उलयल्ली, ताका दोगदून अपमान ताका केल्लो, दग दिल्लें मात्र ताचो अपमान केल्लो. भावार्थ विणे आसून, भावार्थ विणे आसून नेणारपणान हांवें तशें केल्लें देखून ताणें म्हजे वयर काकूळ दाखयली. पूण जेजूक आयकून भावार्थ घट जाल्या उपरांत ताणें काकूळ दाखयल्या की दाखोवना? केदळ आसा, केदळ ताणें ताका आयकूंक सुरू केलें, त्या दळा ताणें काकूळ दाखयली. मात्र न्हय, तो म्हणटा म्हजो सेवक जावन तुवें म्हाका विंचून काडली म्हणटा. आतां 12वी वळ वाच. मागीर अर्गां दिता तो पळया. ताका आयकल्या उपरांत ताचेर कितली देण्यांनी ताका भरलो पळया पावलूक. हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिनवासतां. दिनवासता म्हणजे अर्गां दिता. कित्याक? ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून, विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. फरक पळया. ताका आयकोवच्या पयलें तो कसो आसलो आनी जेजूक आयकातेर तो कसो बदलावण जालो की जावना? पळया न्ही. आयकताना दग दिले, निंदा केली, अपमान केलो आयकनातल्या वेळार. पूण आयकताना ताणें ताका विश्वासी सेवक चाकर म्हणून नेमलो आनी जेजूच्या सेवेंत ताच्या सांगाता घेतलो. जेजूक आयकताना कशी तुजी आनी म्हजी जिणी बदलाता, आयच्या वाचपा प्रकार कशें तुका आनी म्हाका रुपांतर करता पळया. जेजूक आयकल्लें उतर जेजूक आयकतलीं कशी रुपांतर जाता. आतां हांगा आसल्या पैकी आमी आतां इतली कठोर कोणी आसची ना हांगा आसात गी? सांगा न्ही. जेजूची अपमान केल्ली, जेजूची निंदा केल्ली, या जेजूक दग दिल्ली कोणी हांगा आसात गी? तें बाग आमकां मेळो ना वय मू. आमी बागी इतली कठोर काळजाची हांगा कोणी ना जाल्यार आमी सगळीं बरींच म्हण सांगूंक जाता गी. जिवी बागेवन तो सांता म्हण सांगूंक जाता गी? जायना. रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 3:23 वळ सांगता. रोमन्स चॅप्टर 3:23 सांगता, सावलू बरी, पावलू बरी, आमी ताका दगदू ना, निंदा करूंक ना, अपमान करूंक ना जाल्यार आमी कसली म्हण देवाचें उतर सांगता. कित्याक सकडी पाताक आदारलेले
आनी देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले तसले. आमी त्या पावलूच्या सावलूच्या जाग्यार आसावंगी ना आमी निंदा करूंक ना, अपमान करूंक ना, दगदोवंक ना, दगदणी ताका दिवंक ना जाल्यार आमी मोगाच्या भावापडेन जायत्या संगतींनी, चिंतनांनी, कर्णांनी, शब्दांनी ताका आयका नासतना आमी कितले वायट आदारलेले आसा, कितले आमी संवसारात चिडकाल्ले आसा. देवाच्या महिमेंत भागीदार जावचे भाग सगळ्यांनी होगडायला म्हणटा देवाचें उतर. आनी परत भितर सरता मनीस केदाळा जेजूक आयकताना, जेजूक आयकोन तुकाच तुवें खालतें गेल्यार परत सर्गीच्या राजांत भितर सरचें भाग तुका नेमका मेळटा की मेळना? मेळटा. पूण संवसारी रितीन सक्कडी पाताक आदारलेले, संवसारी रितीन ह्या संवसारांत जियेताना एक पटी गो बायला लढाय करून घेवन लढाय झगडून जाल्यार मारामारी जाली. मागीर बायलेन वचून पुलीस कंप्लेंट दिलें. दोगांयकी पुलीस स्टेशनांत आपयलें पुलिसांनी. गोवाक विचारलें खंय, गोवान लढाय झगडून गोवान कदेल काडले आनी बायलेक मारले. पुलिसान विचारलें खंय कित्याक रे तुवें कदेलांत मारले गी म्हणून. कदेलान कित्याक मारलें म्हळ्यार मेज उखलूंक गेलो, उखलूंक जावना म्हाका. मेज उखलूंक गेल्लो, उखलूंक जावना देखून कदेलांत मारलें म्हणून. देखून आमी एका ना एका रितीर खंयच्या रितीर मोगाच्या भावपणान आमी चुकून पडलेलींच, आमी पत्कान पडलेलींच आनी देवाच्या महिमेंत भागीदार जावचे भाग होगडायल्ले. आनी हें पुरा कारण कितें मागीर विचारलें कित्याक मारलें, कितें जालें म्हणून. कारण कितें? कारण सोरो आनी कांय न्ही. कारण बायलेन म्हणून सदां सोरो पिवन येता. देखून तुमी जाणात न्ही की बायलांक मात्र करया म्हणी घालता, दादल्यांक घालना करया म्हणी. कित्याक? करया म्हणी बायलांक मात्र घालता, दादल्यांक घालिनात. कित्याक? विकून सोरो पियेतात म्हणून. येद्दोळ पुरा करया म्हणे 12 आसताले, दादल्यांक घाल्ले जाल्यार खंय आसता आशिल्ले? 12 आसता आशिल्ले. देखून संवसारी संगतीत आमी बरें आयकता मोगाच्या भाव भयणांनो. कितें आमचें पाताक रडोवंक, जिणी बदलूंक संबंध आसा पळय तें मात्र तुका आनी म्हाका आयकूंक जायना. संवसारी संगती विशय सांगतना आमी बरें आयकता. आतां पळया, आतां हे कोरोना व्हायरस फेमस जाला. कोरोना व्हायरस येवन 2-3 जाण मेले म्हणून पुरो मास्क घाल म्हणटात वय की न्ही भियान. पूण हर एक दीस एक्सिडेंटां जावन 450 जाणां मरतात, हेल्मेट कोण न्ही घालनात. कोरोना व्हायरस येवन 2-3 जाणां मेले म्हणून मास्क घालूंक म्हणटात, पूण 450 जाणां डेली एक्सिडेंटान मरतात, हेल्मेट घाला म्हळ्यार कोणी घालनात. कितें तुज्यान म्हज्या जिविताक संबंध जाला पळया तें करूंक आमी पाठी मोगाच्या भाव भयणांनो. हांगाय तेंच म्हणटा देवाचें उतर, आज तुजी आनी म्हजी आयकाजे तुवें देवाचें उतर. कित्याक आयकाजे की म्हणल्यार देवाच्या महिमेंत भितर सरची वाट मेळच्या खातीर तुवें आनी देवाचें उतर आयकाजे. आज देवाच्या महिमेंत जावन आमी भायर आसा, कशें आमी भितर घेत, कशें तर आज तुवें आनी जोड घेत. आनी ही वाट एकच जावन आसा. कोण तो? जेजू एकलोच. देवाच्या महिमेंतले आमी भायर पडल्या, परत्यान तुका आनी म्हाका भितर वचूंक एकच वाट. आनी दुसरी वाट ना. कित्याक सांग पावलूच सांगता, अपमान केली, निंदा केली, दगदणी दिली, देखून आतां परत्यान त्या देवाच्या महिमेंत म्हाका कोण भितर व्हरीत गे म्हणटा सांग पावलू. रोमांकारांक बरोवन 9:7 आनी 25 वाच. रोमन चॅप्टर 7:24 आनी 25 वाच. कसलो निर्भागी मनीस पळया, तो ताकाच म्हणटा सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट गेला, जेजूक आयकून भावतान घट जाला, जिवीत आपणायला जाल्यार तो म्हणटा कसलो निर्भागी मनीस हांव. मरणाचे पदवेकाल असले, मरणाच्या पदवेकाल असल्या म्हाका हे कुडीतावन कोण म्हाका वाटयत. म्हणजे देवाच्या महिमेंत भागीदार जावचे, पण भागीदार जावचे भाग हांवें होगडायला. परत्यान ह्या देवाच्या महिमेंत म्हाका कोण भागीदार करीत, कोण म्हाका त्या देवाच्या राजा भितर व्हरीत गे म्हणून आपणाक तो सवाल घालून आसा. कोण व्हरता? कोणाक साध्य आसा? या कुडीच्या तंबांतल्या अस्कत मरणांतल्या तुका आनी म्हाका निवारण जिविताक व्हरूंक कोणाक साध्य आसा? आतां सवाली तोच घालता, जापी तोच दिता. पळया मुखार वाच. जेजू क्रिस्ताक आमच्या सौम्या उदेशी देव एकलो मात्र
वाटोवंक शकता. सर पदवीदार देवाक मात्र हें साध्य आसा. कोणा मुखांतर? जेजू क्रिस्ता मुखांतर. मोगाच्या भाव भयण्यानो, आजकाल जायत्यांकी सायबिणीक मान दिनात, सांतांचें आराधन करिनात म्हणून दुखता जाल्यार हें उतर सत्वय की नाही. जिवीत तुका सायबिणी दिना, सांत भक्ती दिनात, अन्य देवाची ओरे काणके घेवन वयतात पळय ती देवाळांय दिनात. जिवीत दिता जेजू मात्र. मोगाच्या भावा भयण्यानो, जेजूचें रुपांतर जातना जेजू लागीं कोण उलयतले? मोइशे आनी एलिया. पूण मोइशे आनी एलिया जिवीत दिनात. मोगाच्या भाव भयण्यानो, पळया तेच पेद्रो आनी जुवांव परत्यान पळयतना तांकां कोण दिसतात? मागीर तांकां पाटयो. माथें वाच सवांजल अवस्वर 17 वळ 8 वाच. मोइशे आनी एलिया जिवीत दिनात. पळया जेजू एकलो मात्र थंय दिसता म्हणटा जिवीत दितलो. पळया तांणी आपले दोळे उबान पळयतना. मॅथ्यू 17:8 पेद्रून आनी जुवांवन या जाकोबान आपले दोळे उखलून पळयताना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. मोइशे दिसलो गी, एलिया दिसलो गी, कोणी दिसानात. मोगाच्या भावा भयण्यानो, जिवीत दिवचें, सडवून दिवचें एकल्यान मात्र. कोण तो? म्हज्या जेजू बोरी मेळना कोणी खेदींच्या संसारान. म्हज्या जेजू बोरी मेळना कोणी खेदींच्या संसारान. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपडत्या जीवनान. एकल्याची. मोगाच्या भावा भयण्यानो, तो एकलो मात्र दिसलो. आनी मोइशे दिसोंक ना, एलिया दिसोंक ना. कित्याक? जिवीत दिवचें एकल्यान मात्र. मोगाच्या भावा भयण्यानो, हांगा आतां पाटी वच 17:25 आतां वाच. जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या उदेशी. सौम्या उदेशी देव एकलो मात्र. देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता. वाटोवंक शकता. तूं आनी हांव पत्की मनीस देवाच्या महिमेंत भागीदार जावचें भाग होगडयले आसले मनीस जाल्ल्यान सर पदवीदार देव पवित्र आनी नितळ जाल्ल्यान तो तुका आनी म्हाका लागीं सोरूंक जायना. देखून जेजूक तो मध्यस्थिके दवरता. जेजू मुखांतर तुवें आनी हांवें बापाक लागीं सरची एक वाट तो उक्ती करता. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता किर्तनाचो बूक अवस्वर 5 4 वळ ऐका. देव वायट म्हळ्यार देवाक जायना. ऐका साम 5:4 ऐका. कित्याक? वायट असो मोग करतलो. देव वायट असो मोग करतलो. देव तूं न्हय. वायट असो मोग करतलो देव तूं न्हय. खोट्या मनशांक आनी खोट्या मनशांक तुजे लागीं ना आसरो. काल खोट्यापणा विशयान फादर जेरीन हांगा बरी शिकोवन दिला काल आयिल्ल्यांक. आमी जल्मातानाच खोटी जावन जल्मात हांवगी ना वय मो. आमी जल्मातानाच बाटली घेवन जल्मात हांवगी ना. पूण जल्माल्या उपरांत हो संसाराचें शिकाप जाणवाय आनी दुडू हें ग्रेस काय हें सगळें मेळोन तुका आनी म्हाका खोट्यापणांत भरता. पूण देव वायट असो मोग करिना. मोगाच्या बाबडीनो, खोट्यापणाचो मोग करिना. देखून देवाक तुवें आनी हांवें पवित्र म्हणल्यार देवाक डायरेक्ट वचोन मेळोवंक जायना. तहसीलदाराक मेळटना डायरेक्ट मेळोवंक जाताय. कोणाक मेळाचें पयलें? न्ही ताजो पियोन आसा वय मो. हांगाय तशेंच सर पदवीदार देव पवित्र जाल्ल्यान आमी शिदा बसून ताका मेळोवंक जायना. देखून सर पदवीदारा बापान एक वाट उक्ती गेली. जेजूची मध्यस्था घेतली. आतां वाचती वळ परत. कित्याक? वायट असो मोग करतलो. देव वायट असो मोग करतलो न्हय. देव तूं न्हय. खोट्या मनशांक तुजे लागीं ना आसरो. आनी तुका आनी म्हाका आमकां मनशांक वायट करिना जाल्यार न्हीदच पडना. देव वायटच करिना आनी तुका आनी म्हाका वायट करिना जाल्यार न्हीदच पडना. वायट उलयना जाल्यार वायट पळयना जाल्यार आनी वायट आयकना जाल्यार आमकां न्हीद पडना. संवसार असो मोगाच्या भाव भयण्यानो. एक पटी एक बायल मनीस गोवास्पत्रेक सुण्यांक घेवन गेलें खंय. गोवास्पत्र समजता मू. सुण्यांक घेवन गेलें खंय आनी आदी शेमटी कात्रीचे म्हटलें खंय. डॉक्टरान विचारलें शेमटी कित्याक कात्रीचे गी म्हूण. अळे कित्याक म्हणल्यार कोणी घरा आयिल्ल्या कुळाक एक शेमटी हालोवची सवय स्वागत करची. कसली सवय आसा? शेमटी उलोवंक येना जाल्यार शेमटी हालोवन हो स्वागत करची सवय आसा. आज म्हजी बद्द विरोधी सासू माय येता घरा. तिका खंयच्या रितीन हाणें स्वागत करूं नजो देखून ताजी शेमटी कातरूंक आयला म्हणून. देव वायटच करिना आनी तुका आनी म्हाका वायट करिना जाल्यार न्हीदच पडना.
मनशाक एक एक दाखले दिवचे मोगाच्या भाव भयणांनो, मनशाक दिवचे. पूण आज तुका आनी म्हाका पातकांत आनी वायटांत पडिल्ल्यांक एक वाट आसा की ना? कोणती वाट? जेजू. कित्याक हांव न्हय, सांव पावल कोणाक ताणें दग दिल्लो, निंदा केलो, अपमान केलो, तोच सांव पावल सांगता ताणेंच बरयलां पातक्यां खातीर एक वाट आसा. नितीवंत म्हणलो जेजू तुका आनी म्हाका ह्या बांदपासांतलो भायर हाडटा म्हणटा. कोण हाडटा? नितीवंत म्हणलो जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका ह्या वायटांतलो ह्या पातकांतलो भायर हाडटलो एकलो आसा म्हणटा. आयका, जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वळी 1 आनी 2 वाच. 1 John chapter 2 verse 1 आणि 2. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयता. तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां बरयता. कित्याक म्हळ्यार आमी पाताक आदारल्यार आमी देवाची गी? सांगा न्ही. वायट आमी आदारल्यार आमी देवाची गी? न्हय, आमी देवाची जायना. देखून देवाचें उतर तुका आनी म्हाका सत्राय सांगता. आमी पाताक आदारूंक नजो म्हूण बरयता म्हणटा. पूण ह्या संवसारांत जियेताना, संवसारी मनशां सांगता बोरसाताना पाताक करिनासतना जिवंक जाता गी? तितलें सलीस गी? तितलें सलीस न्हय मोगाच्या भाबडीनो. तितलो तुका जेजूचो मोग आनी भावार्थ आनी सांगात आसल्यार मात्र तुका संवसारांत हांव मेकळें जावन पाताक करिनासतना जिवंक जाता गी? जायना. पूण आमी संवसारांतच बसोन गेल्यार पाताक करिनासतना जिवंक जायना. एक फुडें मेस्त्रेन भुरग्याक सांगलें खंय, एक खबर आसा रे, कुडले वचोन पावीत करीची. तर कशी पावीत करिये गी म्हणून एक खबर आसा म्हजे लागीं. कितें म्हणटा, माहिती कोडूद. कुडले माहिती वसाची. कशें गे म्हणटना भुरग्यान म्हणलें, फोन करचें, पट्टा वयता. न्हय फोन न्हय, आनकी कुडले वसाची. फोनाचे गी पास्ट वसाची. कशें गे म्हणटना टीव्ही आसा न्ही, टीव्हीर. न्हय टीव्हीर न्ही, आनकी पास्ट वसाची, आनकी कुडले वसाची. कशें वयचें? ताणें म्हणलें खंय, एक बायलेक सांगला पुरो. न्ही आनकी पास्ट वसाची. ताज्याचे की पास्ट वसाचें कितें करीचें म्हणटाना हाणें म्हणलें खंय, सांगताना अशें सांग कोणाकी सांगा नाका म्हणून. ती कुडल्या वयता म्हणून. सांगताना कशें सांगायचें? कोणाकी सांगा नाका बाये म्हूण. तितलें म्हणल्यार पुरो. ती कुडल्या वयता. आजकालच्या संवसारांत तुमी हांगा बसोन देवाचें उतर आयकतात आनी हांव हांगा उबें रावन देवाचें उतर दिता जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हर एक संदर्भ तुका आनी म्हाका पातकान घालचे आसात की नात? आसात. आदारूंक नजो म्हणून हांव तुका सांगता म्हणटा देवाचें उतर. आदारीच नाका म्हूण सांगाना. कित्याक देव जाणा पातका विणे तुका आनी म्हाका हांगा दीस काडूंक जायनात. वायटा विणे खोटेपणा विणे तुका आनी म्हाका संवसारांत दीस काडूंक जायनात. व्हडलो सैतान तुज्या आनी म्हज्या हातांतच आसा. कोण सांगा? मोबायल. आनी आमी राती न्हिदताना आमच्या मालगड्यांच्या हातांत कोंता आसतली वय मू, तेर्स म्हणून बसतली एक मुल्यार. आतां आमच्या हातांत राती कितें आसता? रिमोट विसरायल्यात गी. व्हडलो सैतान मोबायल आनी वो रिमोट मोगाच्या भाव भयणीनो. सगळो संवसार त्या रिमोटार आसा गी ना? टिक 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 कशी चॅनलां बदलातात. पळया तुमची भुरगीं कशीं बदलयतात म्हणून. आज सगळें वायट त्या रिमोटाचेर. खंय कितें जाय तुवें तें पळयत. बसल्या कडेन बॉम्ब उडयत, बसल्या कडेन फ्लायट उडयत, सगळें उडयत. रिमोटार एक मात्र जायना येदोळ पर्यंत. तोंड बंद करूंक जायना. गोवान बायलेचें गोवाचें मुखार येतलें. भितर मिशीन दवरतले आनी टक्क करता म्हणल्यार भायर म्यूट आनी बायलेन म्हणल्यार गो म्युटार. हें एक येवंक बाकी आसा. बाकी सगळे रिमोटार सैतानाची कामां चलतात मोगाच्या भाव भयणांनो. कशें तूं आनी हांव पातका बीण आसतलें. हांव सौदी आसतना एका ब्रदरान शिकोवन दिलें. हांगा आसा भाव आमचो फ्रांसीस आनी आसा हांगा भाव, सौदीचे भाव आसात. ताणें सैतानाचेर तुवें आनी हांवें कशें जैत वरयत, पातकाचेर तुवें आनी हांवें कशें जैत वरयत म्हूण शिकोवन दिताना अशें तशें म्हणटाना ताणें पयलें म्हणलें, पयल्या पाक्यार दवरला पळया त्या सैतानाक सकला देवया म्हणून. पाक्यार कोण सैतान आसलो त्या दाळा? सत्री डिश. या सैतानाक पयलें सकला देवया म्हणून. तेदोळ पर्यंत तुका सैतानाचेर ह्या पातकाचेर जैत व्हरूंक कित्याक म्हळ्यार हातींत आसा तो तुका आनी म्हाका नाचयता.
नाचोनूच आसा मोगाच्या भावडीनो. पूण येदोळ पर्यंत तुका आनी म्हाका नाचयला जाल्यार भिवची गरज ना. धैर्यादीक जाया. सांत पावल म्हणटा नितीवंत म्हणलो एक नीती करता आसा म्हणटा. वाच. पूण कोणी पदकान पडलो जाल्यार कोणी पदकांत पडला जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. मध्यस्थ आसा. कोण तो? तोच नितीवंत जेजू ख्रिस्त. तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त मोगाच्या भाव भयणांनो. देखून सर्गींत हांव तो आयकल्लो ताळो कुपांत हांव आयकल्लो ताळो जेजूक तुमी आयका. ताका एकल्याक मात्र तुका आनी म्हाका पदकांत भायर हाडून नितीवंत म्हणून बसोवची पदवी आसा. नितळ करची पदवी आसा. सुटका दिवची पदवी आसा. ताका एकल्याक मात्र आसा. तुका एकल्याक म्हाका हे आमकां मात्र न्हय सगळ्या संवसाराची काडची सगत ताका आसा म्हणटा. मुखार वाच. तोच आमची पदकां पुसून काडटा. तो आमची पदकां पुसून काडटा मात्र न्हय. आमची मात्र न्हय बगर आख्ख्या संवसाराची पदकां. आख्ख्या संवसाराची पदकां खोटेपण वायट पयस करची सकत जेजूक मात्र आसा मोगाच्या भाव भयणांनो. देखून तुवें आनी हांवें जेजूक आयकल्यार मात्र तुजें आनी म्हजें जिवीत बदलूंक जाता. कित्याक म्हळ्यार जेजूक धाडला ह्याच खातीर. जेजूक दुसरें खंयचें काम ना. ह्याच खातीर ताका धाडुल्लो. जुआंव सवांजेल अवस्वर 1 वळ 20 आनी 9 आयका. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 आयका. दुसऱ्या दिसा आपणास अशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हळें. आपणास हरशीं येतेल्या जेजूक पळोवन जुआवन म्हणलें पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. पळया ही देवाची शेळी आनी संवसाराचें पाप सगळ्या संवसाराचें पाप काडची शेळी जेजू मात्र मोगाच्या भाव भयणांनो. आज जेजूक आयकूंक जेजूक परगट करूंक आनी जेजूक साक्ष दिवंक तुवें आनी भिवची गरज ना. कित्याक पवित्र बायबलांत देवाचें उतरच अशें सांगता. धैर्यान ताका आमी स्विकार करिये. धैर्यान ताका आमी परगट करिये. धैर्यान ताका आमी तुवें आनी हांवें मानून घेवयेत. आज तुका तुज्या कुटुंबाक ह्या आमच्या वाड्याक ह्या पिरगेच्या सगळ्या संवसाराक सुटका दिवची पदवी आनी सगत आसा जेजूक मात्र. देखून तुवें आनी हांवें धैर्यान उतरां सांगेत. पवित्र बायबलाची परगट करियेत मोगाच्या बापणे. जेजूक धैर्यान आमी साक्ष दिवेत. जेजूक धैर्यान तुवें आनी हांवें आयकयत. आमची पदकां अगणीत लेखमीत नातलेलीं कितलीं आसूं दी. आमी चिंता थोडे थोडे केल्ल्या फुडलें बोगसाता म्हणून. थोडे थोडे जाल्ल्या फुडलें बोगसूं ना मोगाच्या भाव भयणांनो. जेजू एकलो मात्र बोगसूंक शकता. तुजे आनी म्हजे मात्र न्हय सगळ्या संवसाराची म्हणटा. आमची पदकां लेख करूंक गेल्यार कितल्या व्हडल्यो गोणयो आसल्यार पावचे नात. कितल्या व्हडल्यो गोणयो आसल्यार पावचे नात. दोग जाण सांगात पियोंक बाराक गेले खंय. एकलो पोरनो आनी एकलो नवो पियेतलो. पयल्या फावटी पियेतलो. एकलो पोरनो पियोन पियोन संवय आसतलो. तुमी जाणात हांगा कोणी म्हज्या बरी पियेतले दादले आसल्यार तुमी जाणात वतल्या कुडले बोट बुडोवन उडोवची संवय आसता. वैगी वय मू बिया नाकात सांगा. यो पोरनो मनीस पियातलो बोट बुडोवन उडयतना नवो पियातलो आनी विचारलें खंय न्ही सायबा अशें कित्याक करताय गी म्हणून. कित्याक अशें करताय गी म्हणून. ते दाळा ताणें म्हणलें हळे सोरो आसा पळय बारी वायट बाबा. एक थेंबो आसा पळय बारी विकाळ. एक थेंबो बारी विकाळ मात्र न्हय एक थेंबो पियाल्यार देवाच्या राजांत रे तुका आनी म्हाका रिकोवंक जायना. देखून तो विकाळ थेंबो पयलो हांवें काण उडोवचो म्हणून. तो विकाळ देवाच्या राजांत रिकोवंक सोडिनासलो. तो थेंबो आहा पळय तो काण उडोवचो मागीर घट्ट बाटली गेल्यार कांय तुंदरे ना. अशें तुजें आनी म्हजें पदकां गणीत आसात. लेख मीत मीर नातलेलीं आसात. दिसपडत्या जिवना खातीर संवसारांत आमी जायत्यो फोटी मारता. जायते वंचन करता. जायते मोस करता. एकलो बसार वेतलो खंय. 3 जाणां भुरगीं आसले. बसार वतना टिकेट काडीची न्ही. कंडक्टरान विचारलें कितली प्राय रे पुताक. ताका 5 वर्सां. जायत दुसऱ्याक ताकाय 5 वर्सां. तिसरो ताकाय 5 वर्सां. न्ही अशें कशें न्ही एकच फावटी जाल्लें म्हणलें खंय. एकच फावटी जाल्ले हाका टिकेट काडूंक नाका. अशें तुजें आनी म्हजें आमी लेख धरूंक गेल्या. कित्याक उगडासा खर्च्या खातीर हांवें सांगचें अगणीत लेख मीत नातलेलीं कितलीं आसल्यार मोगाच्या भावडीनो. एकलो आतां आसा बोक्षितलो तुका आनी म्हाका सोडयतलो. आसा गी ना. आसा गी ना. कोण तो एकलोच जेजू. माथेव सवांजेल अवस्वर 20 वळ 20 आनी 8. तो आयलोच ह्या खातीर
तुका आनी म्हाका सोडोवंक सुडका दिवंक सोडवण दिवंक जैत दिवंक तो आयला ह्या खातीरच ताका धाडला. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20:28 ऐक. मनशापोती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय, पगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक, आपणे हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सडवणे आनी सोमेस्तांच्या सडवणे बसत आपलो जीवच दिवंक म्हूण आयला. आनी कोणी येवनात मोगाच्या भाबडीनो. ह्या पवित्र बायबलांत जायते प्रवादी आयल्यात, न्यायकर्ता आयल्यात, देवदूत आयल्यात. हे उतर खंय बरयल्लें आसा गी? बरयल्यार सांगा पळया. समेस्तांच्या सडवणे बसत आनी जीव दिवंक आयला. कोण तो? एकलोच मोगाच्या भाबडीनो. पवित्र बायबलांनी सर्गीचो बाप बेश्टे सांगना ताका एकल्याक मात्र ऐका म्हणून. आयकोनची खाराणां पळया कितली आसत. हाज्या पयलें देखून हांवें सांगचें, ज्ञानಕ್ಕೂ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೂ ಒಬ್ಬನೇ, ಭಕ್ತಿಗೂ ಮುಕ್ತಿಗೂ ಒಬ್ಬನೇ, ಸತ್ಯವೂ ನಿತ್ಯವೂ ಒಬ್ಬನೇ, ದೈವವೂ ಧರ್ಮವೂ ಒಬ್ಬನೇ, ತೆರೆಯಲು ಪೊರೆಯಲು ಒಬ್ಬನೇ, ನಿನ್ನ ಪಾಪವನ್ನು ತೊಳೆಯಲು ಒಬ್ಬನೇ. यानी कोणी ना तर मोगाच्या भावबिण्यानो. एकलोच तो, एकलोच स्वामी जेजू ख्रिस्त मोगाच्या भावबिण्यानो. देखून कितल्या बडी तुम्ही सांगा, भावा बहिणीनो लहाना वडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. भावा बहिणीनो लहाना वडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नासून येया ऐकूंक येया जेजू सोमिया. हसून येया नासून येया ऐकूंक येया. आता मोगाच्या भावपणीनो पळया, जेजू आयला समेस्तांच्या सडवण्या बसत आनी जीव दिवच्या बसत म्हणटाना ताच्या भुरग्यांनी आमी आज हेंचो उतर तुका आनी म्हाका लागू जाता. आमी हेरांच्या बरेपणा बसत आनी हेरांक हे राज मेळच्या बसत, हेरांक जेजूची वळख जावच्या बसत तुवें आनी ह्या संवसारांत जिवंक आसा. ಕನ್ನಡದ ಮುಂಟಾದ್ನಿಗೆ ಸುತ್ತುತ್ತಿರುವ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಸತ್ತು ಹೋಗುವವರು ನಾವು ಎಲ್ಲ, ಕೊಂಡು ಬಂದದ್ದು ಏನೂ ಇಲ್ಲ, ಒಯ್ಯುವುದು ಏನೂ ಇಲ್ಲ म्हणून. ಸುತ್ತುತ್ತಿರುವ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಸತ್ತು ಹೋಗುವವರು ಮಲಗುವವರು ನೀ. ಸುತ್ತುತ್ತಿರುವ ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ಸತ್ತು ಹೋಗುವವರು ನಾವು ಎಲ್ಲ. कशें जेजून पळया सडवणे बसत जीव दिला. आमकां हो संवसारी जीव कांय राखून दवरूंक ना, कांय सांबाळूंक जायना. संवसारांत कुडीक पिड आयल्यार वखद आसा वय मू. आत्म्याच्या पिडेक वखद आसा गी? ते वखद जेजून दिला. समेस्तांच्या जिवा बसत, सडवण्याच्या मोला बसत, आत्मे बाचा जावच्या बसत ताणें दिला तें मोल. तें वखद ताणें दिला मोगाच्या भाव भयणांनो. देखून ताजें बलिदान, ताजो साक्रिफीस, ताजो त्याग आनी मोग जाणा जावचे खातीर प्रती एकल्यान जेजूक आयकूंक जाय. हर एकल्यान जेजूक आयकूंक जाय. जेजू शिवाय तुवें नेवें कोणेंय जैत जोडूंक जायना म्हूण पवित्र बायबल सांगता. किर्तनाचो बूक अवस्वर 40:9 वाच. कोणूच मनीस आपणाची सडवण करूंक सकना. Psalm 49:7-9. कोणूच मनीस आपणाची सडवण करूंक सकना. आपणाची सडवण करूंक. आज संवसारांत मनीस शिकाप या ग्रेस्त काय या कितेंय ताका पदवी आसूं दी, मोगाच्या भावा भयण्यानो, ही खंयच्या उपकाराक तुका आनी म्हाका पडना. खंयच्याच उपकाराक पडना. ते हेडिंग वाच त्या वस्वराचें. संवसारी ग्रेस्तकायेचे पोकळेपण. संवसारी ग्रेस्तकायेचें पोकळेपण म्हणटा. पोकळेपण थोड्यांक शिकपा विशयांत उलयल्यार, संवसारी जाणवे विशयांत उलयल्यार थोड्यांक राग येता, थोड्यांक सोंसना. पूण हे सत मोगाच्या भावा भयण्यानो, संवसारी ग्रेस्तकाय, संवसारी जाणवाय आनी पदवी पोकळेपण म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक तुज्या दुडवा वरवीं, तुज्या जाणवाय वरवीं, शिकपा वरवीं, ग्रेस्तकाय वरवीं जिवीत मोलाक घेवंक जाता गी? जायना. देवाचें राज तुवें नेवें मोलाक घेवंक जायना. थंय भितर सरच्या खातीर तुवें नेवें लंच दिवंक जायना, लंच दिवंक जायना. आज आसात न्ही संवसारांत भिकारी. भिकारी म्हणल्यार कोण तुमी जाणात गी? न्ही जाय की भिकारी कोण? दिसपट्ट्याक रासा खातीर भीक मागतात पळया ते भिकारी न्हय. गव्हर्मेंट सांबाळ करेक्ट टायमार ATM टिक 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 करून पडटा जाल्यार लंच घेतात पळया ते भिकारी. दिसपट्ट्याक रासा खातीर घालूंक वस्तूर ना, या खावंक ना, ते भिकारी न्हय मोगाच्या बापून. ते गरजे खातीर येतात. तस जाल्यार आमी दिवयेत वय की न्हय? ते गरजे खातीर येतात ते भिकारी न्हय.
वेळार गव्हर्मेंटाचो सांबाळ ATMांतल्यान पडटा जाल्यार हांगा लंच घेतात पळया हे भिकारी असलो दुडू जमोवन मनीस कांय करूंक शकना. कित्याक खंयच्याय मनशान दुडवा वरवीं कांय करूंक जायना, ग्रेस्काय वरवीं करूंक जायना. एकच उतार सांगचें कितें, जेजूक खाल्ल्या वरवीं मात्र सगळें जाता मोगाच्या भावबण्यान. कलतेपणान तुवें जेजूक खाल्ल्या वरवीं स्विकार केल्ल्या वरवीं त्या उतरा प्रकार जिवीत बांदून हाडल्या वरवीं जाता. कित्याक मुखार वाच. आपले सोडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. आपल्या सोडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक कोणायचें न्ही. कितलोय ग्रेस्त जावं दी, कितलोय शिकल्लो जावं दी, कितलोय बुद्धवंत जावं दी. आयच्या दुसऱ्या वचपान तुमी आयकून हांगी मागीर हांगा पाटी यो. फादर जेरीनी सांगलां आज 2 तिमोथी चॅप्टर 1:9 वाच मागीर हांगा पाटी यो. देवान आमची सोडवण केली. तिमोथीचें दुसरें पत्र वसवरी 1:9 वाच. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणे दिले. पवित्र जावंक आपोवणे दिला. आमच्या करण्याक लागून न्हय, आमच्या करण्याक लागून न्हय. तूं ग्रेस्त देखून न्हय, तूं बुद्धवंत देखून न्हय, या तुवें बरी कामां बरे करण्यो केलाय देखून न्हय. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे मनशाच्या तांकी भायर म्हणटा देवाचें उतर. आज आमी सांता सांता म्हणून वयर उबारून दवरला आनी पुजा करता, आराधन करता पळया. तीस बरी करण्या आदारल्या वरवीं सांता जाल्यार जावंक पुरो. तांच्या बऱ्या करण्या वरवीं तुका म्हाका सोडवण आसा गी, सांगानी आसा गी ना. ती बरी जिणी देवभक्तीची जिणी देवभिरांतीची जिणी जिवन सांता जाल्यार जावंक पुरो. जाल्यार तेंच्या सांतापणा वरवीं तुका आनी म्हाका सोडवण ना. तांच्या बऱ्या जिण्या वरवीं बऱ्या जिविता वरवीं तुका आनी म्हाका सोडवण ना. जैत ना, जिवीत ना. हे मनशाच्या तांकी भायर म्हणटा. सांत लोरेस जावं दी आनी कोणीय सांत जावं दी, सांत आंतोन जावं दी, सांत आनी कितले नांव आसात वय सांतांचे. हे मनीस वैगी न्हय, हर एकले मनीस वैगी न्हय. पाटी वस्ती वळ वाच, 8वी वळ वाच, Psalm 49:8 वाच. जीवाचे सोडवणेचे मोल, जीवाच्या सोडवणेचे मोल खरेंच व्हड, खरेंच व्हड. ते मनशाचे तांकी भायर. खंयचेय सांत आनी सांतिण्यो जावं दी ती मनीस आनी मनशाच्या तांकी भायर म्हणटा देवाचें उतर. आज जेजूक एकल्याक कशें तुवें आनी परगट करीची, मानून घेवची, आयकून घेवची म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो जिवीत कशें आसा पळय. दुडू आस्त बोदीक दिवंक जायना. मुखार वाच. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. जाता गी तुज्यान, ह्या म्हज्यान जाता गी. आज आमी दुडवाचें बॉल दाखयता, पूण सगळ्यां ती खंयसरी तुवें दुडवाचें मोल दाखयत. फादर जेरीन हाच्या पयलें सांगलां कितले पयशे जाल्यार हे यो जागो हांव घेता म्हणटा ना. जागो कितें म्हणटा, पयशे नासतना तुका हांव घेता. आतां तें वडोल सांगलां आतां भितरी घालन करून येता लासून उडयतात. भितरी घालिना. आमी आस्त भुरग्यांच्या नांवार, आवय बापायच्या नांवार, भाव भयणीच्या नांवार आस्त ग्रेस्काय पुंजोवन दवरिता. खंयच्याक उपकारा पडची ना मोगाच्या भाव भयणांनो. दुडवा वरवीं तुका जिवीत ना म्हणटा. आज आमी पुंजयला रास घाला, कितलें घाला, आनी ह्या वरवीं तुका आनी म्हाका कांय बरेंपण जावचें ना. देखून हाच्या पयलें फादर जेरीन सांगलां, शिवरामा काರಂತಾन सांगलें. कितें सांगलां, ಮಕ್ಕಳಿಗೋಸ್ಕರ ಆಸ್ತಿ ಮಾಡಿ ಇಡಬೇಡಿ, ಮಕ್ಕಳನ್ನೇ ನಿಮ್ಮ ಆಸ್ತಿ ಮಾಡಿ ಇಡಿ म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तो शिवरामा काರಂತ अन्य जातीचो जाल्यार देवाच्या उतराची बरी जाणवाय ताका आसा गी ना, आसा गी ना. जायते आसा. स्वामी विवेकानंद, या वो कुवेंपू आनी वो या द.रा. बेंद्रे, हे पुरा पवित्र पुस्तकाची जाणवाय जोडले मनीस मोगाच्या भाव भयणांनो. ताणी क्रिस्ताक साक्ष दिवन जायते उतरां तांच्या बुकांनी बरयल्यांत. ह्या दुडवा वरवीं तुवें आनी हांवें कितेंय करूंक जायना, कांय मोलाक घेवंक जायना. देखून हांवें गदाळारी सांगचें, ह्या संवसारांत जियेतना ಸಾಕು ಎಂದವ ಸಾಹುಕಾರ, ಬೇಕು ಎಂದವ ಬಡವ, ಇದ್ದುದರಲ್ಲಿಯೇ ತೃಪ್ತಿ ಹೊಂದುವುದೇ ನಿಜವಾದ ಜೀವನಯ ಬದುಕು. ಸಾಕು ಎಂದವ साहुकार, ಬೇಕು ಎಂದವ कितलें आसा आसा, आणखी जाय जाय म्हणटलो तो आणखी दुबळोच घेर नाही. पूण पुरो म्हणटा जाल्यार तो ग्रेस्त खंय. ब्रदर स्टॅनी बरी पुरो म्हण मस्कतान काम सोडून येयला. तो ग्रेस्त वय की न्हय वय. पुरो म्हणलो ग्रेस्त.
आनी जाय जाय म्हणलो दुबळो मोगाच्या बाबडीनो पूण कितलें आसा तांतू तुजो दिसपडटो ग्रास तूं सरताय जाल्यार काण नासाय जाल्यार न्ही जाय की तूं तुजी जिणी सारक्या वाटेर आसा पुंजय नाय कांय दवरी नाय रास घाली नाय कित्याक पुंजोवन दवरलेलें कांयच कामां घेवचें ना हाज्या पयलीं हांवें सांगिल्लें 2 हप्त्या पयलें 2-3 हप्त्या पयलें मनीस मरता म्हणून मेल्ल्या कुडले LIC करतले LIC घेता आतां LIC मोरचे दीस आयल्यात मनीस मरच्याचे पयलें LIC मोरचे दीस जाले एकलो आसा तो सगळें संवसाराचें खालारी ताका पावना तांतले वण घेता तो देखून केल्लें की दुडू खंयच्या चुकपाक पडना म्हणचे सत मोगाच्या भाव भयणांनो पवित्र बायबलांतली उतरां म्हळ्यार पुरा खरी आनी सताची परत वाचती नवी वळ दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना दुडू दिवन मनशान ससनाक जियेशें करूंक जायना फोंड केदींच पळयनाशें करूंक जायना पोंड केदींच पळयनाशें करूंक कितले लिपोन रावल्यार कोरोना सोडताय आतां कोरोना तुका समाधानान मरोंक सोडिना म्हणून मॅसेज येयल्ली पळय कोरोना समाधानान मरोंक सोडिना म्हणून सुमार बरयलां त्या बाबान पोंड पळयनाशें करूंक दुडवाच्या बळान जायना मोगाच्या भाव भयणांनो हांगा देवाच्या उतराचे चॅलेंज पळय की ग्रेस्त म्हणटाय आसा म्हणटाय पोंड पळयनाशें कर दाखय म्हणटा देव खंय तुजें आनी म्हजें बळ दुडवाच्या संवसारांत खंय तुजें आनी म्हजें बळ पदवेच्या संवसारांत एकच वाट तुका आनी म्हाका सोडवून जोडूंक आसची सोम्यांची वाट आनी सोम्यांक आयकोवची मोगाच्या भाव भयणीनो आनी दुसरी खंयची वाट ना रोमांकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 वळ 18 आनी 19 वाच रोमन चॅप्टर 5 वर्स 18 आनी 19 वाच तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं जशें एका मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तीचें फर्मण फावो जालें कोण तो मनीस एका मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाचेर पातकाचें फर्माण कोण तो मनीस पयलो मनीस आदाम वैमू पळया ताणें ताच्या एकल्याच्या पातका वरवीं आणखी जल्मोंक नासलेल्या मनशाच्या पिळगेचेर पातकाचें फर्माण पडलें आणखी जल्मोंक येनात ती जल्मोच्या पयलेंच पातकाचें फर्माण सैमाचें पाताक आतां पळय आमी इंडियांत जल्मातना जल्मोच्या पयलेंच एकल्याचेर 7,000 कितले रीण आसा खंय गोवोरमेंटाचें जाणात न्ही कितले म्हणून जल्मोच्या पयलेंच गोवोरमेंटाचें एका मनशाच्या माथ्यार इतलें रीण आसा खंय अशें आदामच्या संततेंत जल्मातनाच ताच्या पातकाचें फर्मण म्हणटा ताज्या पातका वरवीं ताज्या अविधेयपणा वरवीं म्हणटा मुखार वाच तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं आनी एक मनशाच्या नितीची करणी म्हणजे नितीवंत म्हणलो जेजू क्रिस्त आमी होडोल आयकला नितीची करणी म्हणजे ताज्या सडवणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता जे देखून मोगाच्या भावबडीनो जेजू क्रिस्ताक आयकोन वळखोन मुखार तुजी संतत जल्माता जाल्यार तूं आनी हांव पातकी अपराधी न्हय मोगाच्या भावबडिण्यांनो तो सगळ्यांक नितीवंत करता तो सगळ्यांक बरें करता जिवीत दिता वाच 19वी वळ वाच जशें एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं एक मनशाचें अविधेयपण म्हणजे आदामच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पातकी जावंक पावले हर एक मनीस पातकी जावंक पावले तशेंच एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं म्हणजे जेजूच्या विधेयपण म्हणजे खालतेपणा वरवीं सर मनीस हर एक मनीस नितीवंत जावंक पावतले देवा मुखार रावोंक उलोवंक या देवाच्या राजांत भितर सरूंक ते फावो जातले जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र मोगाच्या भाव भयणांनो आनी कोणाय की हें काम तांकी भायर म्हणटा देवाचें उतर ताका एकल्याक मात्र साध्य आसा देखून तुज्या आनी म्हज्या पातकांचें काले म्हणटा ते बली पातकांची बली इस्रायल परजेक पुर्विल्या इस्रायल परजेक पातकां बली म्हण आसली की ना पाताक केल्यार तांणी बली भेटोवंक आसली वैमू आनी कसली बली भेटोवंक आसली बोकरे या पाडके या रेडे ऐमनातलेली बली भेटोवंक आसली पळया लेवी शास्त्र अवस्वर 1 वळ 3 आनी 4 वाच लेवी शास्त्र बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 1 वर्स 3 आनी 4 वाच गोरवा मदल्या मनजातीची होम बली बेटोवची जाल्यार ताणे ऐब नातलेली दादली मनजात बेटोवची सर्वेस्पराक ती मानवचे खातीर आनी सर्वेस्पराक ती मानवचे खातीर जमते तंबाच्या दारा लागीं ती हाडची
ऐंब नसलेली दातली मनजात वय मू आता मुखार वाच अवस्वर 4 20वी वळ वाच लेविटिकस चॅप्टर 4 वर्स 20 वाच पातका बलयेच्या पाड्याक केल्ले परींच ह्या पाड्याकी करचे या पाड्याकी करचे अशे याजकान तांचे पासत प्राचिताची रीत चलोवची. आता 30 आणि 5 वळ वाच तातूंच शांती बलयेच्या बकऱ्याची सरप काढलेले परी तिची सगळी सरप काढची आणि याजकान ती हेर होम बली आसोवे वेदीचेर लासची. हे परी याजकान त्या मनशा पासत प्राचिताची रीत चलोवची. पळया मनशान पाताक करचे आणि बली दिवची कोणाची मनजातीची. पाताक करचे मनशान आणि जीव काडचो मनजातीचो अशें देवाच्या पुर्विल्या पर्यंत चलोवन आसले. देवाची रीत कितें आसली की म्हणल्यार जिवा बदलाक जीव दिवचे. कितें जिवा बदलाक जीव कोणे पाप आदारला ताजोच जीव दिवंक आसलो. पूण ही देवाची परजा देवातान चुकोवन घेवच्या बदलाक कितें करता की म्हणल्यार ताजो जीव बरो दवरता. जीव कोणाचो दिता मनजातीचो दितलो. लेविटिकस 17 वर्स 11 वाच. लेविटिकस 17 वर्स 11 वाच. कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा तुमच्या जीवा खातीर प्राचिताची रीत वेदीचेर चलोवचे खातीर हांवें हे रगत तुमकां दिलां. कितें म्हणल्यार कोणे पाताक आदारला ताणें ताज्या जिवा बदलाक ताजोच जीव दिवंक आसलो. पूण हांगा मनीस कितें करता की म्हणल्यार आपलो जीव वांचयता आनी कोणाचो जीव दिता मनजातीचो जीव दिवन आसलो. रेडक्यांचो पाडक्यांचो बकऱ्यांचो जीव दिवंक आसलो. पूण ह्या मनजातीच्या जिवा वरवीं देव मनशाची बातकां बक्षिता गी बक्षाना. कित्याक म्हळ्यार मनजाती मनशाचे की मेल गी कीळ मट्टा दवर वय मनीस वयले आनी मनजाती मनशा आपल्या सकयल्या मट्टाचे जाल्ल्यान मनशाच्या पातकांची बली जावन ताणें दिवंक जायनासलेलें. आयका हेब्रांक बरयलें पत्र वस्वर 10 वळ 3 आनी 4 वाच. हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 3 आनी 4 वाच. हाचे बदलाक असली बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडतात. हर एक वर्सा ते असले बलयो भेटयताले खात्रीताले जाल्यार पातकांचो उगडास मात्र हाडटले जाल्यार कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना मोगाच्या भावभणीनो. आता ह्या भायल्या गांवांत गल्फ राष्ट्रांनी आता ही रिवाज चलोवन आसा. दुबळे धाकटे थंय काम करतात तांचो सांबाळ दिनात तांचो सांबाळ खातात. दुबळ्या धाकट्यांची चेडवां भुरगीं थंयसर वेतात तांकां अत्याचार करतात. आनी निमाणे हे कितें करतात की म्हळ्यार शनवारा बरो एक बोकरो कातरून पार्टी करतात. मागीर पुरा पातका बक्षाली म्हणून ब्रेस्तारा दीस राती शुक्रार थंयसर राजा गल्पांत वय बरो बोकरो कातरितात. सगळ्या पातकांचे बक्षणे मेळ्ळे म्हणून खावन त्या बकराची बली दितात. पातकां बक्षातात गी ना. 4 वळ परत वाच. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ता वरवीं केदींच पाप करची सकत ना. मनीस पटवून पडलो मोगाच्या भावभणीनो. ही बली भेटोवन देवाक हे बली मनजातीचे रगत दिल्ल्या वरवीं आमी देवा मुखार निती म्हणतो म्हणून ताणें चिंतलें जाल्यार देवा मुखार तांचे पाताक बक्षाल्लें गी ना बसोंक ना. कित्याक म्हळ्यार कोणे पाताक आदारला त्याच मनशाचो जीव देवाक जाय आसलो. जिवाक जीव म्हणला सरस्वरा देवान. न्हय मनजातीचो तुवें पाताक करचें आनी मनजातीचो जीव दिवचो न्हय. निर्गमनाचो बुक वस्वर 21-23 वळ वाच. बुक ऑफ एक्सोडस 21 वर्स 23 वाच. पूण तिका हेर कांय वायट घडल्यार तुमी जिवाक जीव कितें जिवाक जीव दिजे मोगाच्या भावभणीनो. परण्या सोल्ल्यान तशें आसा. आमच्या मालगड्यांक पुर्वजांक हेंचं आसलें कोण्या पाताक आदारला पाप आदारला ताजोच जीव जाय आसलो. पूण हे देवा मुखार चुकोवन काण घेतले. मनजातीचे जीव बकळ्यांचे पाडक्यांचे रडक्यांचे जीव दिवन आपूण लिपोवन बसताले. पूण मोगाच्या भावा जेजू क्रिस्तान अशें केलां गी सांगा. जेजून तुज्या आनी म्हज्या बातकां खातीर बोकडे दिलात गी रेडके दिल्यात गी पाडके दिल्यात गी न्ही आतां कोंबे दिलात गी. पूण मोगाच्या भावभणीनो जेजून अशें करूंक ना. जेजून तुज्या आनी म्हज्या बातकां खातीर एक रेडको दिवन तो गो बसोंक ना.
एक पाडो दिवन तो बसोंक ना. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वचवर 15, 40 आनी 5 वळ वाच. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 45 वाच. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा, पहिलो मनीस आदाव एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. पहिलो मनीस आदाव तुम्ही जाणात ताका कुटाम आसलें गी ना. बायल आसली, भुरगीं आसली वय मग कुटाम संवसार बांदून घेवन बसलो तो संवसारांत. पूण निमाणो जेजू क्रिस्त ताणें बायले भुरगीं कुटाम संवसार करिनासतना आपणाकच ताणें वेगळो दवरलो. मोगाच्या भावा भयण्यानो, आपणाकच ताणें एक बली जावन आपणाकच ताणें वेगळो दवरलो. आदां बरी संवसारांत जिवचें प्रयत्न ताणें करूंक ना. ताणें पाताक केलें, सगळ्या मनशाक कुळा पातकान घालें, मात्र न्हय संवसारांत ताणें कुटाम बांदून जिवचें प्रयत्न केल्ल्या बरी जेजून करूंक ना. तेणें आपणाकच संवसारांत मेकळो दवरिल्लो. कित्याक आदावा वरवीं सर पददार देवान दिल्लें जिवीत कशें ताणें होगडायल्लें तें परत जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तुका आनी म्हाका फाटी मेळच्या बसत ताणें आपणाकच समर्पण दिल्लो देवाक. रोमांकारांक बरयल्लें पत्र मागीर हांगा पाटयो. रोमांकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 12 वळ 2 वाच. एक जिवे आनी पवित्र बलिदान जावन आपणाकच समर्पण दिजें म्हणटा पळय. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणयेचेंच रुपांतर जावं. पयली वळ वाच 12 वर्स 1 वाच. तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजे. जेजूक हें उतर लागू जाता मोगाच्या भाबणीन. एक पवित्र आनी जिवी बली जावन ताकाच ताणें वेगळो दवरिल्लो, ताकाच ताणें देवाक समर्पण दिवंक जायची. सगळ्या संवसाराच्या पदका खातीर समर्पण दिवंक जायचें म्हणून ताकाच ताणें वेगळो दवरिल्लो. देखून आदाव बरी तो जिवी न्हय जीव दिवन आत्मो जालें म्हणटा देवाचें उतर. आतां पाटी वच. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पहिलो मनीस आदाव एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाव जिवीत दिता तो आत्मो जालो. जेजू क्रिस्ता वरवीं सगळ्यांक जिवीत आयिल्लें मोगाच्या बाबडे. ताज्या ह्या बलिदाना वरवीं आपणाक पवित्र दवरून बकडे पाडके रडके न्हय आपणाचीच बली ताणें भेटोवन सगळ्या संवसाराच्या पातका खातीर रगत वारयलें आनी सगळ्यांक आदाव तावन होगडायिल्लें नाश जाल्लें जिवीत परत ताणें मनशांक जोड दिलें. मात्र न्हय देवा लागीं एक बरो संबंदी ताका जोड दिलो. मात्र न्हय आदावन कितें सरस्वरा देवातान होगडायिल्लो अधिकार पदवी राजवडकी होगडायिल्ली आतां परत जेजू ताच्या हातांत घेता. इजाया प्रवादेचो बूक अवस्वर 9:6 वळ वाच. सगळी राजवडकी पदवी आदावन कितें होगडायिल्लें देवातावन परत जेजू ताच्या हातांत घेता पळया. इजाया चॅप्टर 9:6 वाच. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो. आतां तावन निते काळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो. पळया मोगाच्या बाबडो न्याय नीती आनी प्रामाणीकपण. कालच्या वाचपान ती काल हांगा बरी खोटेपणा विशयांत फादर जेरीन शिकोवन दिला आनी थंयसर सांगता कोणी आपलें खोटेपण सांडून सोडून ही न्याय नीत आनी प्रामाणीकपण जेजूतान आयकून जिणी बदलिता जाल्यार ताज्या खंयच्याच पातकाचो उगडास हांव काडिना. कितें आदावन देवाचें राज होगडायिल्लें आदावच्या सगळ्या संततीक ताणें होगडायिल्लें तें जेजू परतून जोड घेता, हर एकल्यांक जोड दिता. एक दिसा खातीर न्हय, ह्या वर्सां खातीर न्हय, निते काळी सदांकाळ तो राजवडकी चलयता म्हणटा. देखून एकंदरान राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका धनिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवडकी पदवी आनी जावं तुका धनिया,
जावं तुका क्रिस्ता. किर्तनाचो बूक अवस्वर 40 आणि 8 14वी वळयका. आतां जाल्यार तूं आमचो देव म्हणटा देवाचें उतर. साम 48:14 वाच. अशें तुम्ही फुडले संततीक सांगूंक शकतले. अशें पळय, आतां तुमी फुडल्या संततीक तुमच्या संततीक सांगूंक शकतल्यात. हो तो देव, हो तो देव, आमचो देव, आमचो ससनाच्या देव. ससनाक तो आमचो फुडारी सदांकाल. पळया मोगाच्या भाव भयण्यानो, परत जिवीत सगळ्यांक जोड दिवन पातकांचे बोक्साणें दिवन जाल्या उपरांत आतां तुमी धैर्यान सांगूंक पावतात, हो तुमचो देव. कोण? जेजू. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूक आयकोवचें, जेजूक परगट करचें म्हणल्यार तातूंत जिवीत आटापून आसा. परत वाचती वळ. अशें तुमी फुडले संततीक सांगूंक शकतले. अशें आमी मात्र न्ही, फुडल्या संततीक हांव आनी तूं आमी सांगूंक पावतले. हो तो देव, हो तो देव, आमचो देव, आमचो देव, ससनाच्या ससनाक. ससनाच्या ससनाक तुका आनी म्हाका जिवीत जोडून दिल्लो देव. रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 23वी वळ. तुका आनी म्हाका जिवीत जोडून दिल्लो देव म्हणून आमी धैर्यान सांगीत. रोमन 6:23. पातकाची मजुरी मरण. पातकाची मजुरी मरण. आनी कसलें मरण हे? आदावन केल्ल्या पातका खातीर आनी ताच्या सगळ्या संतती खातीर मरण आयलें कुडीचें. मागीर पूण देवाचें धर्मार्थ देवाचें देणे, धर्मार्थ देणें क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजू थंय आमकां लाभलां ते सासनाचें जिवीत. सासनाचें जिवीत. मोगाच्या भावणीनो, आदावदावन आयलें कुडीचें मरण, पूण आत्म्याक जीव दिला कोणे? जेजून. देवा थंय परत तें जिवीत तुका आनी म्हाका जोडून दिलां. देखून ही पुरा देवाचें उतरां आयकत आनी आमी कोणाक आयकोवचें सोंपें? जेजूक आयकोवंक जाय की नाका? जेजूक आयकोवंक जाय की नाका? हें सगळें जिवीत आटापून आसा त्या जेजू थंय. मोगाच्या भाव भयण्यानो, आज कोणाय की धैर्यान तुवें हांवें सांगीत, जेजूक आयकल्ल्या शिवाय जिवीत ना, जेजूक आयकल्ल्या शिवाय सोडवण ना, जेजूक आयकल्ल्या शिवाय सुटका ना म्हणून. सगळ्या मनशा कुळपातकान पडले जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू तुका आनी म्हाका बचाव करता. हेब्रांक बरयलें पत्र अवस्वर 9:12वी वळ वाच. हिब्रूज चॅप्टर 9:12. एकच बावटी म्हणटा, एकच बावटी, एकच बलिदाना वरवीं तूं आनी हांव बचाव जाल्या. पूण येदोळूच लाभल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्हय, निजा की तो हे सृष्टेचोच न्हय. आनी एकच पावटी, आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्थानांत, भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. भितर सरलो. सरतासतना बोकड्यांचे आनी पाटक्यांचे रगत घेवन न्हय, बंब्याचे पाटक्यांचे म्हणजे आमच्या मालगड्यांनी पुर्वजांनी देवाक फटोवच्या खातीर हें पुरा केलें. कांय जावना. देखून जेजून तुका आनी म्हाका फटोवंक ना. खरें बलिदान ताणें केलें. न्हीच जावन जेजू देवा तावन सुडका जोडून दिवचें, जिवीत जोडून दिवचें बलिदान ताणें केलें. बोकड्यांच्या पाटक्यांचे रगत घेवन न्हय, बगार आपलेंच रगत घेवन, आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो. तो भितर सरलो. आनी ससनाक बाळता ती आनी सोडवण, ससनाक बाळता तसली सोडवण ताणें आमकां जोड दिली. ताणें आमकां जोड दिली. हांगा खरें उतर हांगा जेजून म्हणलें. कितें म्हणलें तें वाच. एकच पावटी म्हणलें. आनी एकच पावटी, एकच पावटी भोव पवित्र स्थानांत, भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो. तो भितर सरलो. आजेर तुका आनी म्हाका पातयणी आसल्यार संवसारी खंयचेय तुका आनी म्हाका गरजेचें न्हय. मोगाच्या भाव भयणानो, ह्या बलिदानाचेर, ह्या सडवणांचेर तुका आनी म्हाका पातयणी आसा जाल्यार संवसारांतलें खंयचेय गरजेचें न्हय. ह्या एका बलिदानाचेर तुका आनी म्हाका पातयणी विश्वास आसल्यार पुरो. ह्या वरवीं तो सर्वांचो सासनाचो देव जावंक पावला. 1 John chapter 5:20 वाच. जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5:20वी वळ वाच. देवाच्या पुतान ह्या बलिदाना वरवीं ही सडवण तुका आनी म्हाका देवाच्या परजेक दिल्ल्या वरवीं तो सासनाचो देव खरो देव म्हणटात थंय. वाच. देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला. जेजूक आयकल्यार आयकल्यांक मात्र तें गिन्यान मेळटा. सगळ्यांक संवसारांत मेळोंक ना. मेळ्ळाय ना. आसल्या पुरा जाणां की देव म्हणटात. फादर जेरी वस्तेरे तरी सांगतात की
रामदेव प्रभुदेव गुरुदेव आता अनेकलो देव जाला म्हणून वय मू असल्या पुरांक ही देव म्हणतात मोगाच्या भावबणीनो खरो देव म्हणून वळखोवचें गिन्यान जेजूक आयकल्यार मात्र मेळटा कोण म्हणून आज आमी हे देवाचे उतर आयकल्यावर जेजूक आयकल्यावर मात्र आज तुका आनी म्हाका खऱ्या देवाची वळख जाला जायत्यान हांगा साक्ष दिली तुमी आयकला वय मू आता हांव आनी म्हजें कुटाम खऱ्या देवाक वळखून खऱ्या देवा सांगत आसा म्हूण साक्ष दिला की दिवना जोशुआ बरी जे सांगत आसल्यार जोशुआन सांगलें पळया हांव आनी म्हज्या कुटुंबा विशयी सांगचें जाल्यार आमी सर्वेस्परा देवाचें आराधन करतले खऱ्या देवाचें आराधन मोगाच्या भाव भयणांनो आज ह्या खऱ्या देवाक वळखून घेवचें गिन्यान तुका आनी म्हाका जेजूक आयकल्यावर मेळटा नाजाल्यार आसले पुरो आमकां देवच जातात वाच मुखार आनी खरो देव कोण आमी खऱ्या देवा सवे आसा आमी खऱ्या देवा सवे आसा कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवे आमी आसाव खरो देव आनी कोणी न्ही कोण खरो देव देवाचो पूत जेजू ख्रिस्त वाच बाय देवाच्या पुतान संसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण खऱ्या देवाक वळखून घेवचें गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव आमी खऱ्या देवा सवे आसा आज मोगाच्या भाबडेनो कितल्या जाणांक हो संतोष आज आमी जायत्या फावटी साक्ष दिला हांव आनी म्हजें कुटुंब कितलीं वर्सां अन्य देवाच्या हातांत माट मंत्रांत ह्या वायट सवयांत आमी आसले आमचे मालगडी पुर्वजां आज हांव धैर्यान सांगता ल्हानशें कुटुंब गोव एक बायल एक भुरगें पूण खऱ्या देवा सांगत आसांव घेयना कितें धाडा रे हांवें सांगता ल्हानशें कुटुंब जालें रे आज खऱ्या देवा सांगता मोगाच्या बाबडीन आनी खऱ्या देवाक वळखून खऱ्या देवाचें अरदान करतल्या दैवीक कुटुंबां सांगता आज फादर जेरीन शिकोवन दितना सांगलें न्ही अब्राहमाक विशयांत तूं घरांतलो भायर ये म्हणलें वय मू तुका व्हड पर्जा दितलो म्हणलें वय मू सांगूं न्हय आमी कोण्णी ना म्हजी पुरा पाटी मुखार मेलांत आज व्हडलें कुटुंब आसा की ना हांगा दैवीक कुटुंब पळया न्ही थंय तावन त्या सोऱ्यात तावन आम्हाला तावन वायटा तावन भायर आयल्या उपरांत आतां कितलीं भाव भयणी पळया दैवीक कुटुंब कितलें व्हडा एक आनीजा देवाक खऱ्या देवाक सांगाता घेवन आराधन करचें कुटुंब पळया आज वर्त संतोष म्हाका भोगता हें सांगूंक आनी ह्या आल्तारी रावन जेजू विशयान शिकोवन दिवंक म्हाका वर्त संतोष भोगता कित्याक म्हळ्यार हेंच जिवीत मोगाच्या भावबणीन आमी हांगासर खऱ्या देवा सांगता आसांव जाल्यार आमचे संवसारी पयण काबार जाल्यार आमी आसांव कोणा सांगता खऱ्या देवा सांगता आसता तुजें आनी म्हजें पयण हें पयण काबार जाल्यार आमी थंयच आसतले आज हाजेची की वर्त आज कुटुंबा समेत आमी आज जेजू सांगता मेळ्ळे हांव जाल्यार वर्त संतोष दुसरो ना आनी तोच आसनीक देव खरो देव वास मुखार कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवे आमी आसाव देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवे आमी आसाव होस करो देव होस सासनीक देव आनी आतां सर्गीच्या राजांत आसा म्हणटा हेब्रांक बरयलें पत्र अवस्वर 9:24 वळ वाच हिब्रूज चॅप्टर 9:24 क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानान प्रवेश जालो ना आतां कितल्या कडेन करोडांचे बांदतात आणखी मनशाक हें सत कळीत ना कितल्या करोडांचे बांदल्यार मनशांनी बांदलेल्या पवित्र स्थानांत क्रिस्त भितर मनीस मात्र भितर सरता आनी आपले कायदे आपले कानुनां थंयसर चलयता आतां ती चलना ती बंद जावचो वेळ आयला परत वाच क्रिस्त मनशांच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जावना मोगाच्या भावबणीनो जालो ना म्हणटा देवाचें उतर खंय प्रवेश जालो मुखार वाच हे खऱ्या पवित्र स्थानाचे प्रतिरूप मात्र तो सरकार प्रवेश जालो आता देवा समोर आमचे पासत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो देखून जेजूक आयकतेली खंय प्रवेश जातेली पळया न्ही जेजूक आयकतेली ताज्या फाटल्यान सरकार वेतेली सरकारच तांचो प्रवेश जातलो आज जेजूक आयकल्या वरवीं कितें पुरा भासयलां पळया पवित्र बायबलांत कितें पुरा आसा पळया ताका आयकल्ली ताका महिमा दिल्ली ताका उंच उबारल्ली बापा सवे थंयसर मोगाच्या भाव भयणांनो कित्याक म्हळ्यार पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 3:18 वळ 1 Peter chapter 3:18 थंयसर सांगता अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यार अपराध्या पासत
म्हणजे आम्हा पापयांक देवा थंय पाटी हाडचे पासत एकच पावटी मोन पावलो. पळया मोगाच्या बाबडून ताका मोराजे, ताका खुरीसवा वयजे, ते किड्यांचे मार खायचे, या थिंपी उडोवन घेयचे, या मार खायचे, ते प्रकश्ट भोगूंक कारण आसलें की क्रिस्ताक. कोणा पासत? तुझे आनी म्हजे पासत ते कश्ट, ते वळवळे, ते दगदणी, ते निंदक मान ताणें भोगलात मोगाच्या भाव भयणीनो. ताका ते गरज नातले. आमच्या अपराधा खातीर, आमच्या गुन्यांवा खातीर, आमच्या पातकां खातीर वास आता. अशें क्रिस्त निरापराधी जाल्यारी अपराध्यां पासत आमचे पासत म्हणजे आम्हा पापयांक देवा थंय पाटी हाडचे पासत. आमकां पातक्यांक देवा थंय परत्यान पाटी हाडच्या पासत. आमचो संबंध देवा लागीं परत्यान सारको करच्या पासत एकच पावटी मोन पावलो. एकच पावटी मोर्न पावलो. देखून जायत्या कडेन ताणें बरयलां, जेजू विशयान बरयतना एकच बलिदान, एकच पावटी म्हणून. पूण परत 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 मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी परत परत त्या पातकान पडता जाल्यार परत परत जेजूक आमी कुर्सार मारता. कुरीस खांद्यार घेवन जेजूक कुर्सायली रीत पुरा चलोवन आसात वय की न्हय. पूण ती रीत न्हय. आमी परत्यान परत्यान ती पातकां आदारतना परत्यान परत्यान आमी जेजूक कुर्सायता. एक पावटी एकच बलिदान ताणें तुज्या आनी म्हजे खातीर दिलां, आमकां नितळ केला, नितीवंत केला, संबंध बरो जोड दिला देवाक. महिमा दिवंक, स्तुती करूंक, ताका आयकोवच्या बरी कर ताणें सोडलां. आनी ही जिणी सोडून परत आमी पातकान पडटना परत आमी ताका कुर्सायता. देखून ताका आयकोन ताका वळखल्यार मात्र जिवीत म्हणटा. जुआंवचो वांजेर वस्वर 17 तिसरी वळ ऐका. जॉन 17:3. ते सासनीक जिवीत हे तुका एकल्याक, सासनीक जिवीत हे तुका एकल्याक, खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें, ताका आयकोवचें आनी ताच्या एकवटांत येवचें. हेंच जिवीत म्हणटा मोगाच्या भावा भयण्यांनो. आज हेंच जिवीत जेजूक आयकल्ल्या हर एकल्यांक आसा, म्हाकाय आसा, तुकाय आसा. देखून कितलो तुमचो वेळ ताका वळखोवंक, ताका आयकोवंक दिया. कित्याक ताचे वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका सोडवण, जैत, सुडका आनी जिवीत. हेंच जिवीत आमकां मेळिल्लें लाभिल्लें हर एकल्यांक मेळोन दी म्हूण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.